तुझ्या पवित्र नावान सोम्या सेवच्याक पवित्र जेवण जमल्या वैदी भोवते उपकारांक अर्गा देवून काळजान नितळ जावून भेटून दिता अर्गा बरी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आपोणे आमकां हर एकल्याक आसा आनी पवित्र आपोणे जावन आसा आमचे क्रिस्तांवाचे म्हणयेत. कित्याक आमच्या पवित्र स्नानांतच आपलो प्रवादी जावच्याक देव आमकां आपोवणें दिवन आसा. थोडे फावटी आमी ह्या आपोवण्या प्रमाणे चलता, थोडे फावटी भियेवन आमी फाटीं सरता. पूण आयच्या दिसा भियेनासतना मुखार सरच्याक आमकां अनेक फावटी देव आपोवणें दिवन आसा. आनी जर तर आमी आपोवण्या प्रमाणे जियोंक ना, भियेल्या आनी फाटीं सरल्या, ह्या आपोवण्याक आमी चुकल्या, तर ह्या घडये आमच्या सोम्या लागीं आमी बोगसाणें मागया. दुखेस्त काळजान सर आमी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच हांव कुंवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. महिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडताय, आमची काकूळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतले तुवें आमकां सोडयल्याय, तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. एझेकिएल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप.
सर्वेस्पोर मुजे कडेन उलयतना आत्मो मुजे भितर आयलो आनी ताणें म्हाका म्हज्या पांयांचेर उबो केलो आनी म्हजे कडेन उलयतल्यांची उतरां हांवें आयकलीं. ताणें म्हळें, मनशा पुता, हांव तुका इस्रायल परदेशी म्हजेर उपरांतल्या एका विद्रोही राष्ट्राशी धाडटां. तांणी आनी तांच्या पुर्वजांनी आज पर्यंत म्हजे विरोध बंड केला. ती हटी आनी दारूण काळजाची पिळगी. तांचेशी हांव तुका धाडटां. तुवें तांकां सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, ती तुका आयकूं वा आयकनासतना रावूं, कित्याक ती एक विद्रोही घराणें. तांचे मदें एक प्रवादी आसा म्हूण तांकां कळीत जातलें. देवाचें उतर. देवाचो ओडुपकार. श्लोक. सर्वेस्पोरान काकूळट करीसर आमचे दोळे ताचेर आसात. सर्वेस्पोरान काकूळट करीसर आमचे दोळे ताचेर आसात. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. तूं सोम्या सर्गी आसाय. धन्याच्या हातांचेर दिश्ट दवरल्या चाकरां परी म्हजे दोळे तुजेर आसात. श्लोक. सर्वेस्परान काकूळट करीसर आमचे दोळे ताचेर आसात. चाकरणीचे दोळे तिच्या धनिनीच्या हातांचेर आसले परी आमचे दोळे सर्वेस्पर आमच्या देवाचेर आसात. ताणें आमची काकूळट करीसर ताचेर आमी ते ठेवयल्यात. श्लोक. सर्वेस्परान काकूळट करीसर आमचे दोळे ताचेर आसात. काकूळट कर सर्वेस्परा, आमची काकूळट कर. आमी सर्व नालिसायेन भरल्याव. वय ग्रेस्तांच्या हिणसोणेन गरव्यांच्या बेपरव्यान आमचो आत्मो भरोन गेला. श्लोक. सर्वेस्परान काकूळट करीसर आमचे दोळे ताचेर आसात. सांपावलून कोरीतकारांत बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयंत उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडनये म्हूण म्हजे कुडींत एक पडापडीत दूख दिल्या. मासांत रिगलेल्ल्या खांट्या बरी ती म्हाका दुसता. हांव गर्वाक पडन म्हूण सैतानाचो हो दूत म्हाका तापडयत आसा. हो दुस्मान म्हज्या थावन पयस सरो म्हणून 3 फावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें. पूण ताणें म्हणलें, म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाचे अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देखून क्रिस्ताचे सकत म्हजे थंय वस्ती करचे खातीर म्हजे अस्कतकायेचे वडवीक हांव कुशेन सांगतां. तर क्रिस्ता पासत म्हज्या अस्कतकायेंत बेपरवांनी, कश्टां, अनवारां, दगदण्यांनी आनी आट्याविट्यांनी हांव दादोशी जाला. कित्याक हांव आस्कत तेन्ना हांव निजाकी सक्तिवंत. देवाचें उतर. देवाचो ओडुपकार. उद्गार. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक म्हाका धाडला. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू थंयसो भायर सर आपल्या शिसा सांगाता
आपल्या स्वंत गांवाक पाटी आयलो. साबाताचो दीस येतच तो सिनागोगांत शिकोवंक लागलो. ताचे शिकवण आयकल्ले सबार जण अजाप जावन म्हणाले, हें सगळें हाका खंयचे आयलें? हाका दिल्या ती जाणवाय कसली जावयेत आनी हाच्या हातांनी असले आश्चर्यां घडतात ते कशें? हो मरियेचो पूत एक सुतारी न्हय? जाकोबाचो, जुजेचो, जुदाचो आनी शिमावचो हो भाव न्हय? आनी हाच्यो भयणी हांगाच आमच्या शेजारा आसात न्हय? अशें ताचे विशांत कितें म्हणचें तें चिंतून ते घुसपडले. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, प्रवाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान चुकना, पूण आपल्या सुवंत गांवांत, सुवंत घरांत आनी आपल्या सैऱ्या धैर्या मदें तो बिलकूल मेळना. थोड्या पिडेस्तांचेर हात दवन तांकां बरी केल्ली सोडल्यार हेर कसलेंच आश्चर्य थंय करूंक ताच्यान जालें ना. तांचो बेविश्वास पळोवन तो अजाप जालो. उपरांत भोंवतणीच्या हळ्यांनी वचून तो शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. नथींग इज हार्डर दॅन स्पीकिंग द ट्रूथ. सत उलोवच्या की चड कश्टांचें आनी कांयच ना. नथींग इज इजियर दॅन फ्लॅटरी. फुगारणी वा प्रशंसा करच्या की संपें आनी खंयचेंच ना अशें म्हणटा एक बरोवपी. सत उलोवचें म्हळ्यार तितले कश्टांचें. एक पावटी एक सैनीक सोल्जर आपल्या ड्युटीक वचून पावता आनी ताचो जो अधिकारी सर्जंट ताका म्हणटा, हें घे लिस्ट रेशनाचें, शॉपाक वच, अंगडीक वच आनी हें सकट घेवन म्हज्या घरा पावय. आनी तो सैनीक म्हणटा, हांव तें करचो ना. हें आयकून त्या सर्जंटाक राग येता. तो म्हणटा, जर तूं हें करिनाय तर हांव तुका आमच्या मेल अधिकारीक रिपोर्ट करतलो. तो म्हणटा, कर, हांव हें करच्याक सैन्यांत येवंक ना. आनी जेन्ना तो मेल अधिकारी हाचे विशयान हें कंप्लेंट आयकता, तो त्या सैनिकाक आपयता आनी ताका शबासकी पाटयता आनी म्हणटा, आमकां जाय तुजे तसले सैनीक जे सत आसा तशें सांगूंक शकतात, फुगारणी वा प्रशंसा करिनात, हेरांची खुशालकाय पळयनात, बगर जे सत आसा, जे नितीचे आसा तशें करतात. जावंक फुरो ही स्टोरी आमकां आयकूंक बरी लागता, पूण त्या प्रमाणे जियोचें आमकां भारीच कश्टांचें. आयच्या शुभार्थमनांत जेन्ना जेजू एक प्रवादी जावन ताच्या सुवंत गांवाक वेता, जावंक फुरो ताणें चिंतलेलें आपूण हेर गांवांनी बऱ्या तरान देवाचें उतर प्रगट केल्लें आसा आनी लोकांनी स्विकार केल्लो आसा. म्हज्या सुवंत गांवाक हांव येतलो आनी थंयसरी हें देवाचें उतर हांव दितलो. पूण जेन्ना ताणें अशें केलें, लोकांनी ताका तिरस्कार केलो. दे जज्ड हिम. आनी कारण कितें? तांणी पळयलें हो बळादीक रितीन उलयता, बळादीक आश्चर्यां करता, पूण तांचे सवाल जावन आसलें हें कशें? ताच्या की आनीक सारकें वर्ड म्हळ्यार हें कित्याक, हाचें तें कित्याक? कित्याक हो जावन आसा ल्हानशे एका गांवचो नाजरेत, कांय व्हड गांव न्हय, ल्हानसो एक हळ्ळी. ताचे उपरांत ताचें फॅमिली बॅकग्रावंड, एक कार्पेंटर, सुतारी. तो एक शिकपी न्हय, एक फारिजेव न्हय, शिकोणदार न्हय, ताची लेगीत डिग्री ना, तो खंयच्या व्हड युनिवर्सिटीक वचूं ना, पूण हो शिकयता आनी बळादीक रितीन शिकयता. हें कशें आनी हें कित्याक? ताचे जावन ही आश्चर्यां घडतात कित्याक? आनी तांणी ताका स्विकार करूं ना, बगर तांणी ताचो तिरस्कार केलो. जावंक फुरो आमच्या जिवितांत हें घडता. कोण एकलो आनी एकल्या ल्हानशे गांवचो येता आनी आमच्या गांवांत
वयर सरता जावंक फुरो एका पदवीक येवन पावला, जावंक फुरो एक स्थानाक येवन पावला आनी सर ताका मान दितात. हें आमच्यान थोडे फावटी जीर्ण करून घेवंक जायना, स्विकार करूंक जायना. जावंक फुरो कोण एकलो एज्युकेशन चड नासतलो व्यक्ती चड फास्ट रितीन मुखार सरता. जावंक फुरो हें आमचें स्विकार करूंक जायना. जावंक फुरो अनेकल्याची भाशा वा लँग्वेज आमी पळयता आनी म्हणटा ही लँग्वेज उलोवनचो व्यक्ती इतलो मुखार कसो सरलो, इतले मुखार कशी येवंक शकता. आनी अशें ह्या सर्व कारणाक लागून वा हेर सर कारणाक लागून आमी तांकां स्विकार करूंक शकचे ना. आयच्या दिसा जे केन्ना आमी अशें करता आमी उडास दवरया, आमी जेजूकच तिरस्कार करून आसा. हांगासर विपर्यास वा कॉन्ट्रडिक्शन कितें म्हळ्यार ताणें पळयलें जेजू तें असलें वर्तेपण पूण ताणें तें स्विकार करूंक ना. ताणें आगीन अनेक फावटी ताचो तिरस्कार केलो. ह्या सर्वांत कितेंय जावं एक प्रवादी जावन त्या सिच्युएशन वा त्या परिस्थितींत त्या प्रवादीन वा त्या हर एक व्यक्तीन पास जावंक जाय. कितलेय कश्टांची ती परिस्थिती जावंक फुरो ताणें थंयसर सत उलोवंकच जाय. कितलेय कश्टांचे ते परिस्थिती वा कितलेय धारून काळजाचे ते लोक जावंक फुरो जशें आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकता. देव म्हणटा ते धारून काळजाचे जावंक फुरो तो म्हणटा तांची कात दाट, तांचे कान दाट, ते तुका आयकूंचे नात, ते तुका तिरस्कार करतले, ते तुका स्विकार करचे नात. पूण तूं वच आनी तांचे लागीं तांचे मुखार हें सत उलय. कित्याक हांव तुका तांचे सरशीं धाडून आसा. परिणाम वा रिजल्ट कितें येता तूं पळयनाका, तुजें काम कितें वचून सत सांगचें. आमी हेंच एका प्रवाद्याच्या जिवितांत पळयता. बारीक कश्टांचें जावंक पावता, ताका आपणाक मन ना आसलेले कडेन वचचें, पूण देव म्हणटा वच आनी हें उतर तांकां दी. तुजी जबाबदारी जावन आसा तांकां वचून सत आसा तशें सांगचें. जावंक फुरो ते प्रवाद्याक वा जावंक फुरो आमकांच भेन दिसता. जावंक फुरो आमकां भोगता हांव एकसुरो जावंक पावलां, म्हाका आदार दिवचो कोणूय ना आनी मुखार उलयल्यार म्हजे सांग आतां कोणी रावचो ना. म्हाका सगळीं द्वेश करतलीं, कोणी म्हाका मोग करचे नात. ह्या सर्वांत देव म्हणटा वस आनी सत आसा तशें उलय. कित्याक आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत जशें देव जेजू सान पावलूक म्हणटा जेन्ना तूं असक्त जावन आसाय, अस्कत जावन आसाय, तेन्ना तूं नीज रितीन बळादीक जावन आसा. कित्याक जेन्ना हांव म्हज्या अस्कतकायेन हांव वेता देवाच्या उतराचेर भर वचून तो म्हाका बळ दिता, आनी जेन्ना हांव म्हज्या बळान भर वचून वेता तेन्ना हांव नीज रितीन अस्कत जावंक पावता. मोगाच्या न्हू, आयच्या दिसा आमकां जो देव धाडटा तो आमकां बळ दिता म्हळ्यार आमी उगडास दवरया. तर आमचे मुखार आयच्या दिसा 2 सवाल आसात. जेन्ना एकलो प्रवादी जावन म्हज्या जिवितांत येता आनी म्हजे तें असलें चूक, म्हजी तें असली अस्कतकाय तो म्हाका दाखोवन दिता, हांव तें कशें स्विकार करता. म्हज्यान तें स्विकार करूंक जाता वा ताका हांव तिरस्कार करता. दुसरें जावन आसा जेन्ना म्हाका देव एक प्रवादी जावन अनेकल्याच्या जिवितांत धाडटा, जावंक फुरो म्हज्या कुटुंबाचो व्यक्ती, जावंक फुरो पतीन, जावंक फुरो म्हजो पूत वा म्हजी तूं, जावंक फुरो म्हजो बापूय वा म्हजी आवय, म्हजो भाव वा म्हजी भयण, जावंक फुरो म्हजी सैरी, म्हजी शेजारी, जावंक फुरो म्हज्या वाड्याचो एक व्यक्ती वा म्हज्या फिरगजेचो वा म्हजो कोण इश्ट. ह्या सर्वांक जेन्ना देव म्हाका सांगता सत आसा तशें सांग, तर म्हज्यान तें सांगूंक जाता वा म्हाका भें दिसता, कश्ट भोगता. उगडास दवरया. ह्या सर्वांत जेजू आमकां भरवसो दिवन आसा. म्हजी कृपा तुका पुरो, माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. मोगाच्या न्हू, आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आतां एकामेका सांगता वांटून घेवया.
सत मानता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं घरबी संभवलो अंकवारी मरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका केपिलो तो मेल्ल्यान देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीवन जाला सर्गार चडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवन होण ससनाचे जिवीत आमेन. आमची खालती मागणी बापाच्या पांयांतळांत आमी दवरया. सर्गेंचे बापा, तुज्या पवित्र सभेक तुज्या मुखार आमी हाडटा. तुज्या पुतान घडलेल्या ह्या पवित्र सभेच्या हर एक सांद्याक तूं बळान आनी घटायेन भर आनी अशें संवसारांत जावच्या अनैतीक सदांच पळेवच्याक आनी त्याच्या विरोध रावच्याक आमकां सर्वांक तूं आधार दी आनी हें सक्कट दाखोवन दिवन ह्या संवसारांत सत आनी नीत आसा करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं कृपेन भर म्हणून मागता. आयकमचे प्रार्थन येसुमिया. पदवेदारा बापा, मागता आमी संवसाराच्या सर्व राष्ट्रांच्या आनी तशेंच आमच्या भारत देशाच्या सर्व राजकीय सामाजीक मुखेल्या पासत आनी सर्व आडळतदारां पासत जे नितीचें जे सताचें तें मात्र करच्याक ताचे पासत मात्र वावुरच्याक तूं तांकां बळ दी. लोकांची उदरगते पासत जें कितें बरेंपण हाडूंक शकता, जें कितें फावो तें मात्र करच्याक तूं तांकां कुरपेन भर आनी न्याय नितीन लोकां पासत वावुरच्याक तूं तांकां उक्तें काळीज फावो कर म्हणून मागता. आयकमचे प्रार्थन येसुमिया. दयाळा बापा, मागता आमी विविध गरजांनी सांपडलेल्या पासत विविध कश्टांत सिरकल्ल्या पासत तशेंच विविध पिडींक सांपडलेल्या पासत बापा, तांच्या सर्वांच्या जिवितांत तूं आसाय म्हणलो बरो असो तूं तांकां लाभय. केन्नाच निरासपणान पडच्याक तूं तांकां दिवं नाका. तशेंच प्रत्येक रितीन मागता आमी ह्या दिसांनी कोरोना पिडा आनी हे तराचे फंगल इन्फेक्शन्स जे वाडत आसात तशेंच तिसरी कोरोनाची लारां जी येवची आसा म्हणून आमी आयकता त्या सर्वांतावन आमकां सर्वांक तो सदांच राख आनी सांबाळ आनी जे कोण ह्या पिडेस्तांची जतन करनासात तांकांय तूं घटायेन भर म्हणून मागता. आयकमचे प्रार्थन येसुमिया. मोगाळा बापा, हे युकरिस्ताच्या मेजभावार आमी जमल्या आमकां सर्वांक तूं कृपेन आनी तुज्या बळान भर. आमी सर्वांनी सदांच नितीन आनी जें कितें सारकें आसा त्या प्रमाणे जियोवच्याक आनी तेंच उखल धरच्याक आमकां सर्वांक तुजे कृपेन भर म्हणून मागता. आयकमचे प्रार्थन येसुमिया. मोगाळा बापा, आमकां सर्वांक तुज्या मोगान तूं भर. आमच्या जिवितांत केन्नाच आमी जें सारकें आसा ताका मात्र साथ दिवच्याक आनी केन्नाच अनितीच्या फाटल्यान वचना जावच्याक आमकां तूं कृपेन भर. तुजे मुखार आमी दवरलेली मागणी दयेन तूं मानून घे. तांचे सांगता आमच्या काळजमानांत आसली हेर मागणी हेर ते समा तुजे कुशी प्रमाणे तूं आमकां फावो कर बापा. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे नांवे. आमेन. ओपून घे ह्यो काणिको महिमेक तुजे आमी अर्पुच्यो. ओपून घे ह्यो काणिको उंडो तो जाता जेजूची कूड आंजाचे खाण दिता आमकां त्राण. ताच्या त्या मासान पवित्र आमकां कर सर्गींच्या जेवणान पवित्र कर. ओपून घे ह्यो काणिको महिमेक तुजे
आमी अर्पुंच्यो ओपून घेयो काणिको वायन तो जाता अमोलीक रगत वडवी काय ताची हा कोणती सांगात ताच्या त्या रक्तान नितळ आमकां कर पातकामची धून पवित्र कर ओपून घे ह्यो काणिको महिमेक तुजे आमी अर्पुंच्यो ओपून घे ह्यो काणिको म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गींचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापांचें अजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मरणांतली सोडून आमकां हो वर्तो मान फावो केलो. वेंचून काडलेली कुळी, याजकी राजकुळ, पवित्र राष्ट्र आनी तुजी खाशा परजां आमी जावंक पावल्या. सर्व थंय आतां तुजी कर्तुवां परगट करता, कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उसवाडान तुवें आमकां आपयलाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गेंच्या सर दळबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय. ऊन सर्गी तुका जय. ऊन सर्गी तुका जय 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 जय. ऊन सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय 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 जय. ऊन सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या अवगडासाक करात.
भाव वाढता सुगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्याने करो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, डायरेक्ट आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सुदारून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगत्यांत मेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. अंकुर मरिये देवाची माये संगती, भाग्यवान जुजे तिच्या भोव निश्कळ पती संगता, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुरवणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरो भशेन अत्रेकतल्यांक आमकां तुजी उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोमे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना,
पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिवितांत उपकाराठयता अर्गा पाठयता जेजू मोगाळा काळजांत आयलाय पिडार केलाय अर्गा अर्गा जेजू दयाळा आम्हा सर्वांक मोगान पोसताय मासा रक्तान धादोस करताय उपकार तुजो पावडू कसो मोग करच्याक दी आदार तुजो. प्रार्थुया. बापा, येद्या वर्थ्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. सासनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखणू. ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचो ओडपकार भावार्थ आमचो जळोवन उजवाड आमचो फांकोवन धैर्यान आमी भरोवन परगट्या क्रिस्तांव शांती पासत वावरून नीती पासत झुजून संतोष सगळ्यान हाडून जावया साक्षदांकाल. जेजू तूं आमचो आधार मोगान तूं आमकां सांबाळ कृपेन सर आमी आसो जियेशें कर सदांकाल.